प्रिरीच्या बाबणनु तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज सोमार आनी आयचें शिवर तोमान जावन आसा जुवाची 12वी चीट 1 ते 11 पर्यान. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकोया. पास्काचे परबेक 100 दीस आसात म्हळ्यार जेजू बेतानियेक आयलो. ताणें मेल्ल्यांतलो जिवंत केल्लो तो लाजार हांगा रावतालो. थंय ताका एक जेवण केलें. मार्ता परामोस कोत्ताली आनी ताचे बरोबर जेवणाक बसलेल्या मदें लाजार आसलो. ओसोळ जोता मानशेचें चोड मोलाचें एक रातभर पोरमोळीत तेल घेवन मारियेन जेजूचे पांय माखले आनी आपल्या केंसांनी ते पुसले आनी तेलाच्या दमदमीत पोरमोळान घर भरलें. तेन्ना ताच्या शिसा मदलो एकलो ताचो गात घेवचो आसलो तो ज्युदास इस्कारियोत. आनी म्हणलें, कित्याक म्हूण हे पोरमोळीत तेल 300 दिनारांक विकूंक ना आनी ताचे पयशे कित्याक म्हूण गरिबांक दिवंक नात? ताका गरिबाचें पडलेलें म्हूण न्हय, पूण तो चोर आसलो देखून तशें म्हणलें. ताचे लागीं पोंगटीची गांठ आसताली आनी तातूंत लोक घालतालो तें तो आपणाक काडी. जेजून म्हणलें, आसूं दी तिका, म्हज्या निकी पिण्याच्या दिसाक तिका हो पोरमोळ सांबाळून दी. दुबळीं सदांच तुमचे मदें आसा, पूण हांव तुमचे मोदें सदांच ना. लाजाराचेर आर गुडमेल. जेजू थंय आसा म्हूण जुदेकारांतल्या जायत्या जाणांक कळ्ळें. म्हणटच ती थंय आयली जेजूचेच पासत म्हूण न्हय, पूण ताणें मेल्ल्यांतलो नव्यान जिवंत केल्ल्या लाजाराकूय पळोवंक. म्हणटच मुखेल याज्ञिकांनी लाजाराकूय जिवेशी मारूंक थारायलें. कित्याक ताका लागून जायतीं जुदेकारां तांकां सोडून जेजूचेर भावार्थ ठेवतालीं. प्रितीच्या भाव भयणीन, आयच्या शिवर्तमानान आमी वाचतां की जेजूक खुर्सार मोरपाक वेळ पावल्लो आनी फकत 100 दीस उरलेले आनी तो लाजारास माथा आनी मोरयेच्या घरा येता. कित्याक तांगा तो त्या लोकांनी जेवण केल्लें, जेजूक जेवण केल्लें. आनी भाव भयणीन, आमी 2 दीस पयलीं आयकल्लें शिवर्तमानान की जेजून लाजाराक पोनूच जेवन केलो. लाजारस मेलोलो, ताका पुल्लोलो, 4 दीस तो मेलोलो आसलो, पूण जेजून ताका पोनूच जेवन केलो. आनी आतां मोरी ताजी भयण आनी माता जेजूक जेवण कोत्ता. आनी ही आख्खी फामील जेजूचेर इतली आभारी आसा जेजूचेर. ती जेजूक आर्गां आनी वाखाणणी दितात. आतां फकत जेजू एक प्रवादी म्हणून, एक बरो मनीस म्हणून ती ओकनात. जेजूक तो मेसाय म्हणून, खरेंच सोर्गींचो देवाचो पूत म्हणून ती ओकतात. आनी मोरी कितें कोत्ता? जेन्ना जेजू तांच्या घरा येता, ती एक पोडमोड परफ्यूम घेता आनी जेजूच्या पांयचेर घालता. तिच्या केंसांनी ती पुसता. आनी कितें घडटा आमी 4थी ओळीर वाचुया. तेन्ना ताच्या शिसा मदलो एकलो ताचो घात घेवचो आसलो तो ज्युदास इस्कारियोत. हाणें म्हणलें, कित्याक म्हूण हें पोरमोळीत तेल 300 दिनारांक विकून ना आनी की तांचे पयशे कित्याक म्हूण गरिबाक दिवंक ना? पोत्तून वाचता ताचो प्रश्न आयकात तुमी. कित्याक म्हूण हें पोरमोळीत तेल 300 दिनारांक विकूंक ना आनी ताचे पयशे कित्याक म्हूण गरिबाक दिवंक ना? भाव भयणीनो, देवाचें उतर फुडें म्हणटा 6 ओळीन, ताका गरिबाचें पडलेलें म्हूण न्हय, पूण तो चोर आसलो देखून ताणें तशें म्हणलें. ताचे लागीं पोंगटीची घांट आसताली आनी तातूंत लोक घालतालो तें तो आपणाक काडी. भाव भयणीनो, जेन्ना हे शिवर्तमानाचेर जिवाचे 12वी चिटीर जिवां बरयता असल्यो वस्तू, तो म्हणटा
की जुदास एक चोर आसलो, देवाच्या उतरान ये उतर बरयता तो चोर आसलो म्हणून. कोण? जुदास. ताका गरिबाचें पडलेलें म्हूण न्हय, पूण तो चोर आसलो देखून ताणें तशें म्हणलें. आनी भाव भयणीनो कितें कोत्तालो तो? ताचे लागीं पोंगटीची गांठ आसली आनी तातूंत लोक घालतलो तें तो आपणाक काडी. भाव भयणीनो, आयज आमी हो प्रश्न आमकांच विचारुया. हें शिवर्तमान 2000 वर्सां पयलीं जेजून बरयलां हें देवाचें उतर, आनी जुदासा वयर ही खबर आमकां मेळटा की तो चोर आसलो म्हणून तो जे पयशे ताचे कडेन लोक दितलो तो आपणाक काडी. आयज आमी कितें कोत्ता? जो पयशे गरिबांक वचोंक जाय, जे पयशे देवाचे राज फुडें करूंक जाय, जे पयशे देवाच्या उतराची परगणणी करूंक जाय, ते पयशे आमी आमच्या बोल्सांत घालता काय? आमीच आमकां हो प्रश्न विचारुया. भाव भयणीनो, जेन्ना हें देवाचें उतर आमकां सांगता की हे जे पयशे आमचे न्हय ते, हें सगळें हो सगळो स्वर्ग आनी संवसार जावन आसा हें देवाचो, तो जावन आसा रोचणार. आनी जें आमचे कडेन आसा तें ताजें. आमची फकत आमी फकत मॅनेजर कहे, आमी फकत तें आमच्या हातान आहा, पूण तें फकत तें देवाचें. आनी आमी खरेंच तें आपणाकूच दोत्ता हो खरेंच आमी देवाचें उतर पुरगूट करपाक आमी दिता. हो आमचीच आमचें व्हडपण करपाक आमी मोटरां व्हडल्यो गाडयो हें फोन बी आमी हाडटा, आनी देवाच्या कामा पासत आमी पयशे दिना. भाव भयणीनो, पयशे दिवचे म्हणजे कितें कोणा कडेन दिवपाचें अशें न्ही. जेन्ना आमी जाणो की देवाची उतराची पुरगोट्टी जाता, खरें सत तें उतर पुरगोट जाता, लोकांचें जिवीत बदलता, खरेंच तांकां पिकोणी मेळटा, तांचें जिवीत बदलता, त्याच जाग्यार आमकां गरज हे आमचे पयशे घालपाक, आमचो टायम दिवपाक. आमकां देवान कितें बरें दिलां तें आमी दिवपाक, पूण आमी कितें करता? आमकां खोशी जावपाक जाय जाल्यार आमी चार पयशे काडटा, हांगा घालता, थंय घालता, मिसाक घालता, थंय घालता, आनी आमी सजमता की आमी व्हडलें काम केलें म्हणून. पूण भाव भयणीनो, आयचें उतर आमकां चॅलेंज करता. जुदास हे पयशे जो लोक दितालो देवाची उतराची परगणणी जावपाक, तो आपूण काडटालो आनी आपल्या बोल्सान घातलो आनी आपलें बरें जिवीत जेवता, बरो जेवतालो, खातालो, आपली न्हीद बरी कोत्तालो. थंयचो त्या टायमार मोबायल नासलो, गाडयो नासल्यो, गाडयो आसल्यो जाल्यार मोबायल आसले जाल्यार आनी भाटां भेसां आसली जाल्यार तो ते पयशे तें कोत्तलो आहलो. पूण कितें घडटा? तो हो मनीस तो म्हणटा, कित्याक गाय हे पयशे, कित्याक गाय हो बरो हें बरें तेल बोरमोली तेल विकूंक ना आनी गरिबांक दिवंक ना? आमी तेंच कोत्ता. आमकां जें जाय तें, आमची मोटरां, आमच्यो गाडयो, आमचीं घरां व्हडलीं व्हडलीं जें जाय आमकां, तें आमी पयलें पळयता आनी तेज्या उपरांत आमी दुसऱ्यांक सांगता कित्याक गाय हे पयशे हांगा इबाड केले. कित्याक आमी आमकांच हो प्रश्न विचारुया. आमी आमकां आमचे कडेन जें आसा आमी खरेंच देवाचें उतर परगोड करपाक आमी तें आमचें जें आमच्या हातान आसा तें दिता, वो आमी फकत आमी दुसऱ्यांक पळयता कोण कोत्ता तें? ह्या वेळार जेन्ना आमी इग्रोज मात आसा हो प्रश्न आमकां विचारुया. हें जें आमचे कडेन आहा आमच्या हातान, हें फकत आमी देवाचें उतर, देवाचें राज फुडें सरपाक, देवाच्या राजाक व्हडपण मेळपाक, वो फकत आमचें व्हडपण करपाक आमी हे सगळे पयशे वापरता? हेच प्रश्न आयज आमी जेजूक विचारुया. हेच प्रश्न आमी आमच्या पवित्रात्म्या उद्देशी आमकांच विचारुया आनी आमकां तो जबाब मेळटलो की खरेंच आमचे कडेन जें आसा आमी चोत्ता वो आमी खरेंच तें दुसऱ्यांक दिता आनी देवाचें उतर आनी देवाचें राज फुडें सरपाक आमी दिता. हेच ह्या प्रश्नाचो जबाब आमी एकल्याक आमीच दिवया. आनी जेन्ना ह्या निमाण्या सुमानान आमी आतां ह्या 2-3-4 दिसांनी आमी आतां पवित्र सुमानान भितर सरल्या आनी आमकां हें ह्या सुमानान खरेंच गरज आमकां आमच्या जिवाची, आमच्या काळजाची, आमच्या मनाची नडसोडणी करपाक आनी खरेंच त्या भाशेन आमकां आमचें जिवीत बदलपाक, आमचो संबंद जेजूशी घट करपाक देखून ह्या वेळार आमी ह्या प्रश्नाचेर आमी नियाल करुया
आनी जें बरें करूंक जाय पवित्र आत्मीय उपदेशी तें करपाक आमी फुडें सरया. तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवडेता आनी पोत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां आ हाची जो तुमकां तुमच्या फॅमिलीक जेजूचो एक बरो दीस हांव मानतां.